सुर्लांत बारांचे परवाने बेगिना बंद करचे म्हण मागणी घेवन मंगळारा सुर्लाचे लोक अबकारी आयुक्त अमित सतीजा हांकां मेळ्ळे. सुर्लांतल्या 75 घराब्यांनी अबकारी आयुक्ता कडेन बारां बंद करपाची मागणी केल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस. आजू बार बंद जाल्लेले आसा, तात्पुरते बंद जाले, पूण कंप्लीट बंद जावपाक तेज्या खातीर गांव जमून येयला. कित्याक लागून तर इतले 5 महिने जाले आमी तेज्या फाटल्यान बार बंद जावपाक म्हणून चळवळ आमची चालू आसा. आमी आयज हांगा येयले, एक्साइज डिपार्टमेंटान येयल्ले. कित्याक लागून 12 तारखेक नोव्हेंबराचे पंचायत डायरेक्टरान ती केस भायर मारलेली आहा. आणि ते हे आमचे बारवाले आहा पळय, त्यांच्यानी स्टेटमेंटही दिले आहा रिपोर्टरांक की कितें आमी स्वतः आमी बंद करता म्हणून. परत ते मिटींग घेता आणि परत आमकां तेतूनच आमकां उलयता आणि आमी ते बार परत आमी केस फुडें घालता अशें आमकां करता म्हणून. आमी आतां आमी सगळे जमोवन येयले आमचो गांव अख्खो, कितें आमी आमकां भार नाकाच. हेका लागून आमी आतां धडपड करता कितें बेगिनात बेगीन निर्णय येवपाचो. तेका लागून आमी कमिश्नराक मेळ्ळे आहा आणि तेंच्यानी आमकां सांगले आहा कितें आमी तुमचे बेगींतल्या बेगीन तुमचो हे करता म्हणून सांगला, निर्णय घेता म्हणून सांगला तेंच्यानी. बार कितें प्रॉब्लम खूब जाल्लो आसा, बायलें तुमकां सांगतली जाता, पूण बारा खातीर खूब प्रॉब्लम जाल्लो आसा गांवांत. 5 महिने आयबा आमी तेच सांगता सगळ्यांक, की तेच सांगता पेपरार येयल्ले आसा, टिवीचेर दाखयल्ले आसा, सगळ्यांक खबर आहा की बारा खातीर कितें प्रॉब्लम आमच्या गांवान जाला पळय. लास्टा बॉन्ड्रीचेर पडटा गांव आमचो न्हू, आनी ते बेळगांवचे हजारांनी लोक येता. आमच्या बायलांक खंय जावंकच मेळना, कांय ना मेळना. आणि काय करतली बायला एकटी सगळी, सगळे आमचे भुरगे पोटा पटल्यान आम्ही गोयात असता. आमचे बायलां असतात ती एकदम बॉन्ड्रीचेर उरले, बेळगांवचो लोक हजारांनी येता. सगळे लोक येतात ते कस्टमर बेळगावच्यान येतात. आमच्या गावात एक भुरगो पासून दारू पिना. हा, सगळे बेळगावचे लोक येतात. आणि एकट्यान आमच्या गांव वाटेन धावता म्हणून निर्णय घेतला. आणि 7 वरांनी सध्या अपील केलेले आसा आणि हे अपील केलेले आसा पळय न्हू. आमचे कसे गावात हे टुरिस्ट येतात पळय, असे संख्येने येतात, इतले येतात की रस्त्यान चलतलो जाल्यार जागना. आमकां गांवच्या लोकांनी चलतलो जाल्यार स्पेस मेळना. येता आसतना बरे येता, आपले आपूणच वयता आसतना एकदारक मानूनय वयतात. आनी पिता पियन जाले पियनल्या पेक्षा सांग अशें हें करता की आमच्या बायलां लेडीज जेंट्स आहा फिरपाक रस्त्याक मुश्कील जाता कळ्ळें न्हू. तेका लागून आमी हो निर्णय घेतलो की आमच्या गांवांत बार येवं नाकाच, दारू मुक्त गांव करपाचो. की कित्याक लागून आमचे जी लोक आसा पळय तेंकां पोलीस प्रोटेक्शन थंय अशें प्रोटेक्शन कांयच ना. लास्ट पोलीस स्टेशन काय तरी 60 किलोमिटर आमकां पोलीस स्टेशन पडटा. कितें जालें प्रॉब्लम जालो जबाबदारी कोण घेतलो तेजी? तेका लागून सरकाराक आमी हेच्या पयलीं आमी सरकारा कडेन तेजे सगळे हे पावयलेले आसा, सगळ्या डिपार्टमेंटाक पावयले आसा. तेका आमच्या कलेक्टरान ते हे घेवन बाग बंदीचे निर्णय पयले 1 महिनो दिल्लेलो. आणि तशेंच तेज्या उपरांत आमी एक्साइज डिपार्टमेंटात येयले, एक्शन ॲप्लिकेशन दिले. पंचायतीची आमी ग्रामसभा घेतली, ग्रामसभात आमी हो निर्णय घेतलो की गावात आमच्या जितकी लायसनां आसा तेंचे सगळे युनिवर्सिटी फाटी येवपाच्यो. आणि ते पर्यंत युनिवर्सिटी फाटी घेतल्यो, फाटी युनिवर्सिटी घेतल्या उपरांत आता जाले 4-5 महिने जायत येयले, पूण अजून कंप्लिटली कित्याक बंद जावं ना ते विचारपाक आज आम्ही येयलेले. कित्याक लागून ते बारवाले आहले त्यांच्यानी पंचायती अगेन्स्ट हे केल्ले, अपील केल्ली, आणि ते अपिलीत तेंच्यानी अपील केली. आणि ती अपील आमच्या गांव वाटेन पळय जाल्ले केस जी आसली ती आमच्या गांव वाटेन डिसिजन जाल्लेलो आसा. गांवांत असो प्रॉब्लेम आसा तो प्रत्येक दादल्याक जावं बायलेक जावं आमकां त्रास आसा. आमकां भायर पाणयेक जावंक मेळना, शेणाक जावंक मेळना, आनी कित्याक वयता जाल्यार जावंक मेळना. आनी आमच्या भुरगे बाळक कामाक वयता जाल्यार कामाक जावंक मेळना. फाटल्यान लोक धांवता. आनी आतां ह्या दिसांनी भायर बंद करता म्हणून मिटींगी घेता. मिटींगी चालू आसतना आमकां बायल भुरग्यांनी गाडी घालता. तर आता आमी हे 5 महिने वाट पळयली. आतां आमी तेंच्यो गाडी घेवपाच्यो ना. आतां आमचेर कळ खाडल्या न्ही, आमकां गाडी घालिल्ली तेंकां बुडयले शहर वचना. हे आतां आमी घालतली सरकारान ही वेवस्था करूंची. आमी आतां घेवपाचे ना. पोलीस एक्शन आतां घेयना. ते सरकारान कितें हे करूचं केलें ना ते आमकां हे सांग जाय. जाय तितले बेगीन आमकां बार बंद जाय. आमकां बार हे नाका. तेंच्या भायर भुरग्याचे आमी उलोवन घेवचे ना. तेंचे येयल्या दिसा ते उलयता, मिटींग आसा मदली उलयता, दुसरे आसा मदले उलयता. तेंच्यो कित्याक गाळी आमी घेव? They came to request to expedite the matter which is being heard in the Commissioner of Excise Court. There was a revocation of NOC by the village panchayat, and after the revocation of NOC, all the licenses issued in the village were suspended. So now they want to expedite the entire proceedings
and get the license cancelled as possible, as early as possible. It is possible to cancel the license? No, the hearing is going on. We can't cancel the license, you know, without hearing the other party, the affected parties. So they have submitted their replies and they have been appearing in the hearings. So once all the procedure is over, then only we can take a decision regarding cancellation of the license. So how many licenses have you got? That only 8, right? Sorry, 8 licenses. Hearing is No, hearing is going on, we can't say. High court mein hai, no? No, no, my court. My court is also going on, high court is also going on. Hearing will take time, you know, I can't say, I can't commit a date. Next date is in February. So, we have to hear to the parties, affected parties. As it, without hearing the notice, without giving hearing to the parties, we take a decision. It amounts to the violation of principle of natural justice. So, after giving them due opportunities, then only a decision will be.